तुज्या मंदिरान देवा तुजो मोग आमी नियाळटा. जशी तुज्या नांवाची व्हडवी पृथ्वीचे शिम्याक पावता तशीच देवा तुजी स्तुती विस्तारली. तुजो उजवो हात जैतिवंत जालो. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस सांवळेता आनी मागीर म्हाका येवकार मिसा बलिदानान वांटो घेवपाक आमची सगळीं इंदेसांवां आमी देवाच्या हातान भेटोवया. जावं कोणी तांचे पासत मागोंक लायला तांचो उगडास करुया, जावं आमकां कोण हे कपेलान मदत करता तांचे पासत आमी मागुया, जावं कोण आपलो वाडदीस समरमता, आपलो लग्नाचो दीस समरमता, आपली मोगाची जी मरून गेल्या तांचो आयज आमी उगडास करता. तांकां सगल्यांक देवाच्या हातान भेटोवन हें बलिदान आमी सुरू करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोमी आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयची पवित्र पुस्तकांतली वाचपां आमकां उगडास करता की देव आमचो मोग करता आनी तो आमचें जिवीत बदलता, आमकां नवसोदणी करून तो आमंत्रण दिता. तर हे वेळार देवाची काकूत आनी भोगसणी आमचे पासत मागून घेवया. ते खुबशे फावटी आमी देवाचेर विस्वास दवरूंक ना, आमचो भावार्थ थीर जावंक ना, आमचो भावार्थ हाल्लो आसतलो. खास करून जेन्ना आमी ओज्याच्या भागान चेपलोली आसा पळय त्या वेळार, तर हे वेळार देवाची काकूत आनी भोगसणी आमचे पासत मागून घेवन फावो ते परी मिसान आमी वांटो घेवया. आमी सगळीं म्हणुया. सोद पुर्वेदा देवा, आमी तुका भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनान चिंतून आनी मनान सारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत देव सदां सांगपान मरे सगळ्या आनी भक्तान आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोद पुर्वेदा देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, पडलेलो संवसार तुज्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. तुज्या भावांतल्यान संतोशान बोल अशें पातकाचे गुलामपणांतली तुवें सोडयलोली सासणाचे सुखाक भोगूंक पावले. आमच्या सोमयाचे पुताचे क्रिस्ता वरवीं तो देव जे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणाची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. ओझियास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें आसो. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, हांव तिका बुलोवन बुलोवन एका अरण्यांत व्हरतलो आनी थंय तिचे कडेन मोवळायन उलयतलो आनी थंय ती आपले तरणे पिराय आनी जिखतांतली भायर सरली तेन्ना खुशालकायेन म्हाका आयकतली, तशीच आतांय म्हाका आयकतली. आनी तो दीस येतलो तेन्ना उलयता तो सर्वेस्पर, ती म्हाका म्हजो पोती म्हणटली आनी ती म्हाका आनी केन्नाच म्हजो बाल म्हणची ना. हांव तुका सासणाक म्हजी पोती करून घेतलो. प्रमाणीकपणाचे आनी नितीचे, अपुरबायेचे आनी मोगाच्या बांदपासांनी तुका म्हजी पोती करतलो. विस्वाशीपण तुका म्हजी पोती करून घेतलो आनी तेन्ना तूं सर्वेस्पराक वळखूंक पावतली. सर्वेस्पराचें उतर. आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पर कोणवालो आनी माये मोगाचो. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पर कोणवालो आनी माये मोगाचो. दिसान दीस तुका दिनवासता आनी थांबनासतना तुज्या नांवाची स्तुती करता. सर्वेस्पर कितलो थोर आनी बुंदीवंत, ताचे थोरायेचो थाव घेवंक नजो. जबाब सर्वेस्पर पलवालो आनी माये मोगाचो. मनीस वर्णिताले तुजे पदवेचे भिरांकूळ करण्यो आनी तुज्या व्हडविकेचो प्रचार करतले, तुज्या अवगुणी बरेपणाचो उगडास करतले आनी तुज्या प्रमाणीकपण वाखाणटले. जबाब सर्वेस्पर पलवालो आनी माये मोगाचो. पिंका पिंके तुजी कर्तृत्वां परगट करता, तुज्या बळिश्ट करण्याची खबर गाजयत वता. तुजी किर्ती कितली गाजता, तुजी महिमा कितली फापता. तुज्या अचर्याची खबर सगल्याक परगट जाल्या. जबाब सर्वेस्पर पलवालो आनी माये मोगाचो. सर्वेस्पर कितलो पलवालो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सट करून चडटा तसो न्हय, तो एकदम मोगाळ. समेस्ताक सर्वेस्पर कितलो बरो, सगळे आपल्या रोसनाक कितलो माये मोगाचो. जबाब सर्वेस्पर पलवालो आनी माये मोगाचो. सर्वेस्पराच्या उतराक उबी रावया. आमच्या स्वाम जेजू क्रिस्तान मरणाचो बसूं केलो. शिवतमना वरवीं ताणें जिवीत फापयलें, अमरण परजयलें. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मातयो प्रमाणे शुभ वर्तमान. जेजू तांचे कडेन उलयतना एक अधिकारी आयलो आनी ताचे पांय पडून ताणें म्हटलें, सायबा, म्हजी धूव आतांच मेल्या, पूण तूं ये आनी तिचेर तुजो हात दवर आनी ती परत जिवी जातली. जेजू उठलो आनी आपल्या शिसांक घेवन ताचे फाटल्यान गेलो. तेन्ना 12 वर्सां रक्तपात जाल्ली एक बायल ताचे फाटल्यान आयली आनी ताच्या आंगवस्त्राचे देगेक हात लायलो, कित्याक ती आपल्याच मनान म्हणटाली, म्हाका ताच्या आंगवस्त्राकूच हात लावंक मेळत जाल्यार हांव बरी जातली. फाटी वळून आनी तिचेर नदर मारून जेजून म्हटलें, भिवू नाका धुवे, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. आनी त्याच घडयेर ती बायल बरी जाली. त्या अधिकाराच्या घरांत पावल्या उपरांत वेणू वाजयताले आनी लोक गडबड करतालो तें पळोवन जेजून म्हटलें, भायर सरात, चेडूं मरूंक ना, तें न्हिदलां. आनी ती ताका हांसताली. पूण लोकांक भायर घालतच आपूण भितर गेलो आनी चेडवाच्या हाताक धरलो आनी तें उठून उबें रावलें. ही खबर त्या आख्ख्या गांवांत गाजली. सोम्याचें शुभ वर्तमान. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयची पवित्र पुस्तकांतली वाचपाक आमकां उगडास करता की देव आमचो मोग करता आनी तो आमचें जिवीत नवसरता, आमचें जिवीत तो बदलता. तो देव आमचो कित्याक मोग करता? कित्याक ताणें आमकां आपले सारकी रचलें, ताणें आपलो श्वास आमचे भितर घातला आनी तो आमचो मोग करता कित्याक तो जाणा हांवें हें त्या मनशाक रचून हे संवसारान धाडला. तुमी सगळीं जाणां, चडशीं जाणां घरांत रांदता आसतलीं न्ही? आतां समज ती कोडी बरी केल्या पूण इल्लें मीठ सुबेज पडलें जाल्यार कितें करता, कोडी सोंपली भायर मारता ना, कितें तरी उपाय घेवन ती मातशी बरी सारकी करूंक प्रयत्न करता. देवूय तशेंच करता. आयचे शुभ आयचे पयले वाचपान इस्रायल प्रजा परत परत देवा कडसून पयस वता. कित्याक तांकां दिसता आमी आमचे शक्तेन जाता तें आमी करतले, आमकां देवाची गरज ना आनी ताच्या लागून देवा कडसून पयस येता. पूण देव परत परत तांकां आपणाशी उडून हाडटा आनी आयचे पयले वाचपान सांगलेले भशेन तांकां बरें बरें हांव दितलो आनी परत तांकां म्हजो मोग दिवन म्हज्या मोगान ती परत रिगून रावंक हांव प्रयत्न करतलो. देव अशें आमचे ठाणे करता. आमी जण एकली खुबशे फावटी आमचे असत्या लागून आमचे पातका लागून देवा कडसून पयस येता, पूण तो येता आमचे फाटल्यान धांवून धांवून येता, परत आमकां ताचेशी ओडून धरून येता. आनी आमी पळयता शुभ वर्तमानान कित्याक ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारान धाडलो आनी ताका धाडलो आख्खो संवसार परत आपणाशी एक करून. तो परत आपणाशी एक करतलो जाल्यार देवान आपल्या पुताक ह्या संवसार धाडून जेजू त्याग आनी सॅक्रिफायस आमचे पासत तो करता. सोद सोडून संवसारान येता आनी संवसारान तो जियेता आसतना जे कितें कश्ट दूख आसले ते तो खुशालकायेन सोंसता, कित्याक तो आपली बापायची खुशी करूंक तयार जालो. आनी तेन्ना आयज शुभ वर्तमानान आमी आयकलां हो अधिकारी जेजूशी येता मागूंक, म्हजी धूव आतांच मेल्या, तिका हात लाय आनी परत जिवी जातली. कित्याक येता तो? कित्याक ताका विस्वास आसलो हो मनीस हो हो मनीस हो हो कार्य हो वावर करून पावतलो. ताणें देवाचेर विस्वास दवरलो, जेजूचेर विस्वास दवरलो आनी त्या विस्वासा लागून ताची धूव परत जिवी जाली. अशेंच ही अस्तोरी 12 वर्सां रक्तपातान ती सोंसताली, कोणूच तिका लेखी नासली, पयस दवरताली. ते पयले वाचपान आमी आत्मीक कोणी लोक पयस केल्लो तांकां परत हाडून देव वावुरता आनी दुसरे वाचपान कुडीक लागून ती पयस जाल्ली देव परत तिका आपणाशी एक करून वावुरता. तर आमी पळयता देव आमकां आत्मेन आनी कुडीन गोड आनी शक्ती आनी बळ दिता, कित्याक ताका जाय आमी जिवाळ भुरगीं कशी ताची ह्या संवसारान जीव. आनी ह्या संवसारान जियेता आसतना आमी न्हय फकत आमची नवसरणी करता पूण दुसऱ्याची करूंक जाय. आनी हेंच कितें करूंक सांत फ्रांसीस शावेर न्हय फकत आमकां हांगा गोंयांतूच आयलो पूण देशा देशांनी तो गेलो ही जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक दिवंक तांचें जिवीत जिवाळ करूंक. सांत फ्रांसीस शावेरूय पयस वयतालो देवा कडसून, ताका जाय आसलो फामाद जावपाक, पूण जेन्ना सांत इनास लोयला वरवीं तो देवाची जेजूची उतरां शुभ वर्तमानांतलीं उतरां आयकता आनी आपलें जिवीत बदलता, कित्याक तो देवाचो मोग सारको अणभवता लागशिल्ल्यान आनी हो अणभवल्या उपरांत तो तो दुसऱ्यांक दिवन तो गोंयांत येता आनी मागीर दुसऱ्या देशांनी येता. जेन्ना तो भायर सरलो गोंयांत येवपाक सांत इनास लोयलान ताका सांगलें, go and set the world on fire, म्हणल्यार वच आनी आख्खो संवसार देवाच्या मोगान लासतलो असो तूं कर. आनी हेंच तो करता आपलो जीव झरून. तो ताची कृपा देवाची कृपा आमकां मागता आसतना सांत फ्रांसीस शावेराचे मदस्तीन आमचें जिवीत जेजूचे सारकें जावं. जे पयलीं सांत फ्रांसीस शावेरान आपलें जिवीत जेजू सारकें केलें आनी जेजूक तो रिगून रावलो, आमी जेजूक रिगून रावूंक सांत फ्रांसीस शावेराचें आदार आमकां तसो मागुया. C16, C16. C16. Lord. म्हजे भाव भयणीनो, म्हज्या तुमचें बलिदान स्वपवित्र देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्वेश्वरा, तुज्या नांवाच्या मानान आमी भेटयता ती बोली आमकां नितळ करूं आनी दिसान दीस सर्गीच्या जिविताक आमकां पावूं, क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोमे आसूं. तुमची काळजां उबारात. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा, पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्व कार्यान सर्व ताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखली आमकां समेस्तान जिवीत सासणाचें. आपल्या बापाशी सोल प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून सर्व देवदूत आनी सांता भक्ता सांगाती तुजे म्हयन्याचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. सर्वेस्परा, करस तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणाची जोत, देखून दोवा परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कोस मरण सोसूंक आप कुशीन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस पियात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. त्याच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस पियात आनी आपलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कलराचें रगत, पातकाचे भोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सबरा पासत तें वालोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट. संवसाराच्या सोडणाऱ्या तुज्या आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सेवन केली, आमची काकूट कर. देखून सर्वेस्परा, सोमया जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो उगडास आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणची कास भेटयता. तुजे मुखार येवन सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तान वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी घालतेकायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले पवित्र चोबेचो उगडास कर, अशें लिव आमचे भाग्यवन बापा, फिलीप सिमा आमचे कोणी बापा आनी सगल्या संस्कारांनी घेतलेले बरोबर तिका प्रिती मोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जिवनपणाच्या बलवांसान अंतरून गेल्ल्या ते सगळे आमच्या भावा भयणीचो उगडास कर आनी तुजे काकुतीन अंतरलेल्या समेस्तांचे मुखामळ प्रकाश पडोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची काकूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पती, भाग्यवंत धर्मदूतान सर्व कार्य तुका मानवले ते सगल्या सांता भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितान आमकां वांटो दी आनी तांचे सांगाता तुका वाखाणूंक आनी महिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगातान ताचे दाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोर पदवेदार बापा सोर मान आनी महिमा तुका सासनाच्या सासनान. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोडमंडळाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या तुजी खोशी सकाळ जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसवडो वेगळ्या जाता आनी आमी आमचे चुकला खोशिता तशी आमची पापां उगोस आनी आपला कार्य करून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करुया जिवितान सवस्कार आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडराचे क्रिस्ताच्या येण्यान बोलवाच्यान अफेक्टले आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय ही सोर आकांतांतली वाटाय. सोनिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचे न्हय तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचे दीस घाल म्हणजे कशी पोरणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येतान राजो चलयता सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सगळें आसूं. एकामेकाक शांती दी. देवाची संवसाराचे पाप काडटले पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीचे जेवणाक आपयल्या ती सुभागी. D41 तुझे बाय म्हज्या देवा. D41. खंयच्या बाबतींत जेजू आमच्या काळजान आयलेलो आसा, आमी आमचे दोळे बंद करून ताका आदी करून रावया. ताका दिनवासुया आयच्या दिसा पासत, तशेंच ताका दिनवासुया हो शुभ वेळ ताणें आमकां दिलेलो आसा. हे शुभ वेळान ताणें आमकां आमंत्रण दिलां, आमकां उगडास करून आमकां केन्नाच पदींच सोडिना, सांडिना. तो आसा आमच्या बरोबर, तो आमकां आपल्या बापान घेवन आमचे कश्ट त्रास पिडापीड येता तेन्ना तो हाजीर जाता, आमचे सगळें आपणाचेर तो घेता आनी आमकां सगळें फुडो करून आदार मेळटा. तो ताका दिनवास आसतना आमच्या जिवितांत जें कितें दूख आसा, जें कितें पेकोनी फावो जावंक जाय तें सगळें ताच्या हातान भेटलें. चाकून पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ, ताच्या गोपान आसरो घेतात तो मनीस भागी. प्रार्थुया. सर्वेस्पोरा येद्या व्हडल्या देण्यांनी तुवें आमकां भरलाय, तो कारणाचो फळ आमकां भोगूंक मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणूंक पावूं. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सगळें आसूं. आनी सो पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचुया. क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. मिसा पिरियडान वांटो घेतल्या खातीर तशेंच फॅबियोला आमकां गायन करता, बुको आनी हेर वॉलेंटियर आमकां मदत करता, तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तांणी आमकां हें बान आनी फ्रुटी फावो केलेले आसा, तांचेर शुभम आशिर्वाद आनी जे कितें तांच्या काळजाचे अपेक्ट आसा ते साथी पावून देवाचो आदार मागुया. पूण आतां आमी मागीर फ्रांसीस शावेराचे मागणी बरोबर घेवया. मागीर फ्रांसीस शावेरा, जेजूचे मोगान तुजे काळी सगळें आसतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव चलोवन मेळय. हे पासत बापान तुका स्वर्गार म्हयमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेखून वचूंक दिली ना. हे देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनवती मागता. दोणेंतल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे वत्रेक बापाक मानतात असले जाल्यार तुजे विनोदीन देशाची आवय म्हूण मागता आनी सगळ्या पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. आनी शेवटाचें गीत गावचे पयलीं उगडास करता. शेवटाचें गीत जाल्या उपरांत आमी ब्रदर आनी हांव तुमकां वाटेचे लोक आसा पळय तांणी आपल्यो खुर्च्यो एक सायडीन दवरून लायनीन येवचें, मागीर हे वाटेन सगळीं दोनी बरोबर करूया. आतां गायन.